नमस्कार, पळे प्रुडंट खबरो। नाटकां तियात्रांकय जीएसटी 20 लाखांवयर गल्लो करपी नाटक तियात्रांक 18% इतलो तेप आशिल्ली सूट। कोंकणी फिल्माचेरय हावळ, 28% जीएसटी, नो टॅक्स फ्री। दरवाड मेळो मेरेन ट्रक रस्त्यार ना। धारबानोडे आनी सावड्डेचे ट्रकवाल्यांचो निर्णय। ट्रकवाले मागतात टनाक किलोमिटराक 10.5 वेल्यान 14, 2 रुपया वाडीचेर सातीस वेतना। काँग्रेसीची बीजेपी एक्सपोजे मोहीम गोयात। शहाचे पुताचे शेल कंपनी वेल्यान मोदीचेर बाण। बीजेपीचे मंत्री मुख्यमंत्र्याचे फॅमिलीतल्यो शेल कंपन्यो पब्लीक करच्यो म्हण काँग्रेसीची मागणी। गोयकार आर्मी ऑफिसर अमित परब लष्करांत कर्नल। 17 वर्सांचे लष्करी कारकिर्दींत 4 प्रमोशनां। पाकिस्तानी घुसखोर दहशतवाद्यांचे एन्काउंटर, सेना मेडलाचोय भोवमान। शिर्डी साई संस्थानातल्यो साई पादुका गोयांत। साई समाधीची शेतीपूर्ती, पत्रादेवी सावन पणजे मिरवणूक। शुक्रारा बांबोळे दिसभर स्टेडियमार साई पादुका दर्शन सुवाळो। फिफा अंडर-17 वर्ल्ड कपांत ब्राझील आड निजर शुक्रारा सांजे फातोड्ड्या। वर्षाक 20 लाखांवयर गल्लो करपी तियात्रां आनी नाटकांक जीएसटी लागू। 20 लाखांवयर धंदो गेलो काय 18% जीएसटी भरपाचो। आदी एंटरटेनमेंट टॅक्सांत गोंय सरकार सूट दितालो, आता जीएसटी दिवंक मेळना। गोंयांत वर्षाक सादारण 50 तरी तियात्रां तयार जातात। टर्नओवरूय बरो जाता आनी येणावळ जाळवणदारां मदीं वांटून वता। कोंकणी फिल्माचे तर हाल जावपाचे, तांचेर 28% जीएसटी लागला। स्पेशल रिपोर्ट। जीएसटीन सापूच बारीक सारीक धंदेकार सोडल्यार तशे कोणाकूच सोडूं ना, आनी सेंट्रलायज सिस्टम आशिल्ल्यान राज्य सरकारांक आपल्याक जाय तशी सूट दिवपाची सवलतूय ना। बरो धंदो करपी तियात्रा आनी नाटकां जीएसटीच्या जाळ्यात येतली। पयलीं राज्य सरकार तांकां सूट दिताले। ड्रामा आनी नाटक जे गोंयांत तियात्र जे गोंयांत आसले ते 500 रुपया सकयल जर तिकेट आसली जाल्यार ताका एंटरटेनमेंट टॅक्स नासलो। आनी ह्यो ज्यो गोंयांत शो जाताल्यो तेजी तिकेट कांय 500 रुपया वयर आसनासली, त्यामुळे ते कोण टॅक्स भरनासले। ड्रामा आनी तियात्र आसा तांकां 18% टॅक्स आसा, बट प्रोवायडेड तांचो टर्नओवर वर्साचो जर 20 लाखां वयर जाता जाल्यार तांकां रजिस्ट्रेशन घेवपाक जाय आनी जाल्यार तांकां जीएसटी लागतलो। आनी ताच्या बरोबरच तांकां इनपूट टॅक्स क्रेडिटाचो फायदो मेळटलो, म्हणजे फाल्यां हॉल भाड्याक घेवपाक जे जीएसटी फारीक करतले किंवा साऊंड सिस्टमांक फारीक करतले किंवा जे फाल्यां कलाकार सुद्दां जे आपले मानधन किंवा जे प्रोफेशनल चार्जीस आसा त्याच्या वांगडा जीएसटी चार्ज करतले, हो तांकां सगळो इनपूट टॅक्स क्रेडीट मेळटलो। तियात्रीस म्हणटा जीएसटी लागल्यार धंदो काबार। येणावळ बरी दिसली तरी तियात्राक लागपी कितलेशेच गजालींचेर खर्च खूब जाता। येणावळ वाटून वता, प्रॉफिट मार्जिन सापूच कमी। हांव नको होशियारकार कितें चिंतीत पळयतो, तियात्रिस्तांक तर जीएसटी लायल जायत, तियात्रिस्तांक फुडार कितें जाता तो त्या म्हज्यान कांय सांगूं जायना। खंयचोय डायरेक्टर केदोळ डायरेक्टर जावं वर्सा 20 लाख सोटो मोडशी आसचोय, तेणी 2 वर्सां न्हू 3 वर्सां देखून बरें देखून तियात्र करता जाल्यार ताका 20 लाख म्हणटा ते केन्ना मेळपाक, कित्याक तितूले ताका देशभेदा कितलो 20 लाख मेळ्ळे धर तूं 15 लाख गेले देशभेदा 5 लाखांत उलय सगळे ताका मेळो म्हूण आसता जायते आहा। थोडे रीण काडटाय, थोडे भायलें घे भांगर देखून दोन डायरेक्टर हिंगा हॉल बूक कोताय, हॉल बूक करपाक दूर जाय कितलो पयसो हाडपाचे, थोडे बेकार आहाय ते डायरेक्टर जाले, थोडे काम कोताय गोवोरमेंटा आहाय ते आहाय ऑल रायट तांकां चलोता, पूण तांको देखून ही जीएसटी हारी करून जावपाक ना हारी देखून कसो जायी ते रीण काड पडटो पडोले जीएसटी हारी करून, सो आनी त्या दिसा रीण आनी काय ना काय, सो जीएसटी आनी खूंच फारीक करतलो। बॉम्बे काफी बटाटोड आसा तो जाल्यार 2 रुपया जीएसटी हारी करतलो, ते कोता येता कित्याक 100 बटाटो खाण वयताय, आमी तियात्रीस कितें करतलीं ते बटाटोडे आनी आमगे तियात्रिस्तान जाल्यार एक जायना जीएसटी ती आमकां ना आनी ती आमी तरी केली जायत आमी काबार। आमचे 20 लॅक्स न्हय ते 5 लॅक्स पासून जावपाक व्हेरी डिफिकल्ट। आमी तियात्री सर ते खुंयची सरू एक तियात घेतात 30 हजारांक जाल्यार तांतले 25 हजार आमी पेमेंट करूंक पडटात,
दुसऱ्या म्युझिशियनाक जावं त्या ट्रान्सपोर्टाक जावं त्या आर्टिस्टाक आनी हेजेर तो 20 लॅक्स म्हणटा टर्नओवर केसोय जावपाक जायना आनी आमकां GST लागपाक जायना. त्या पासून हांव सरकारा लागून मागता की तियात्रान GST लावची न्ही. इतल्यार सोपना गोंयची कोंकणी मराठी आनी हेर फिल्माय GST सकयल येतली. तांचेर GST 28%. मुव्हीजा बाबतीन GST अशें आसा की तिकेट जर 100 रुपया सकयल आसा जाल्यार तेका 18% GST आसा आनी जर तिकेट 100 रुपया वयर आसा जाल्यार तेका 28% GST आसा. 100 रुपया तिकेट दवरल्यार 32 आनी वयल्या तिकेटीचेर 22% फिल्म करतल्याक मेळटा. 100 रुपयांतले अर्दे थिएटराक, 18% GST गेले आनी 32% प्रोड्युसराची वट्ट येणावळ. 100 वयल्या तिकेटीतले अर्दे थिएटराक, 28% GST आनी प्रोड्युसराक उरले 22%. नाटकां तियात्र आनी गोंयच्या फिल्मांचेर लागतलो तो GST पळयल्यार वेवसाय म्हूण हो उद्देग परवडटलो काय ना हो खरो प्रश्न. ब्युरो वांगडा चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार. धारबानोडे ट्रकवाल्यांची संघटना आनी सावड्डेचे ट्रकवाल्यांनी दरवाड मेळमेरेन ट्रक रस्त्यार हाडप ना म्हूण थारायला. ट्रकवाल्यांक पयलीं मिनाच्या ट्रान्सपोर्टाक दर टनाक किलोमिटरा फाटल्यान 10.5 रुपया मेळटाले, आतां ते 14 मागतात. आमदार दीपक पावसकराक घेवन मध्यस्थी केले उपरांत मुख्यमंत्र्यान आमदार आनी मिनेराची बुस्क घेवन 2 रुपये वाडोवन दिवपाचें थारायल्लें. ट्रकवाले तितल्यार सातिस्वेद दिसनात. मिटींग जाली, म्हाजे घराचे ऑफिसर आले, तितून एक मायनसर आसलो साळगांवकर आनी खूब चर्चा जाली. आनी आज आमी हांगा आयले म्हाका अध्यक्ष उपाल बालाजी गांव आमी पयली मिटींग घेवया आनी जें कितें घडलें तें लोकां फुडें मांडया. Give a break.